ही फर्स्ट टाइम अशी ट्रीप आसा जी पूर्ण आध्यात्मिक स्वरूपाची आसतली. तितून सगळीं देवळां जी 12 ज्योतिर्लिंगां आसा ते आध्यात्मिक दृश्टीन आमी हें म्हत्व जाणून ही ट्रीप ऑर्गनायज केल्ली आसा. बेसिकली कशें आसा की जेन्ना शंकराचार्य आसले तेंच्यांनी 4 धाम यात्रा ही तेंच्यांनी सुरू केल्ली, जेणे करून कशें की भारत आमचो वेगवेगळ्या तुकड्यांनी असो विभागलेलो आसलो, तर सगळ्यांक एक करपाक लागून 4 धाम यात्रा तेंणी सुरू केल्ली. म्हणजे बद्रीनाथ जावं द्वारकाधीश, सकयल रामेश्वरम आनी पुरी ही 4 धाम धरून तेंच्यांनी जे हें केल्लें की सगळ्या लोकांनी भोंवचें, एकामेकाक मेळचें आनी सगळी आमची संस्कृती जी आसा ती एकत्र जावची, लोकांक एकामेकाचो आदर दिसचो आनी भारत तो अखंड जावचो हो तेंचो उद्देश आसलो. तर तो एक उद्देशाचें एक सूत्र घेवन आमी फुडें सरलेले आसा की आमी एक ही परिक्रमा करची. आनी हेच्या बरोबर आमी हे 12 ज्योतिर्लिंग जे कनेक्ट केल्ले आसा. तर 12 ज्योतिर्लिंगां प्रत्येक ज्योतिर्लिंगाचें एक म्हत्व आसा. म्हणजे थोडे कडेन तुमचे आध्यात्मिक म्हत्व आसा, थोडी मनाची शांती आसा, थोडी शारिरीक तुमकां व्याधी आसता ते पयस जाता, थोडे तुमचे कौटुंबीक सुख जे तुमी सुदारूं शकता. अशे वेगवेगळ्या ज्योतिर्लिंगाची वेगवेगळी प्रसिद्धी आसा, महानता आसा. तर ती आमी एका माळेन अशी गुंफपाक सोदता आनी जेणे करून आमकां ह्या प्रवासांतल्यान आमचो शोध लागतलो. आमची निर्मिती खंयच्यान जाल्या, इतले सगळ्या देवांचे आमचेर जे आशिर्वाद आसा, जर तेंची राखण आमच्यान कशी आसा आनी स्वताच्या शोधा कडेन आमची एक वाटचाल आसतली. आनी निश्चितच ह्या यात्रे नंतर आमकां एक नवीन आयुश्याचें दृश्य आमचें स्वताक दिसतलें आनी त्या प्रमाणे आमी वेगळे तरेन जगपाक सुरवात करतले. ह्या आशेन आमी ही सगळी मित्र घेवन आमी ही परिक्रमा करता आसा. तुमकां सांगितलें आसा ऑलरेडी की आमी ऑलरेडी 50+ आसा. फक्त आमी लोकांक सांगपाक सोदता की ही यात्रा म्हत्वाची आसा आनी खंयच्या वयाचेर जर तुमची इच्छाशक्ती आसत आनी वेवस्थीत नियोजन जर करीत तर तुमी तें वेवस्थीत पूर्ण करूं शकता. आनी हे विस्वास लोकां मदीं निर्माण जावपा खातीर आमी ही पूर्ण करून दाखोवपाक सोदता. इतलें आसलें. 1000 धरला, 1,00,000 हरशीं आसता, पूण जनरली आमी 70,000 कित्याक आमी आमचें कशें आसा की टुरिंगा भितर आमी मिनिमम खर्चाचेर लक्ष दवरता. आमी प्रत्येक कडेन आमी लोकल जेवण जेयता. म्हणजे आमी कितें हायफाय हॉटेलांत वचना, लोकल जेवण थंयचें लोकल कल्चरल आमी एक्सपिरियन्स करपाक सोदता. आनी प्रत्येक गोश्ट आमची शेअरिंग आसता. म्हणजे आमी केन्नाच जेवण घेता तें वेस्ट करिना, जाय तितलेंच घेता, कमी पडल्यार आजून घेवंक शकता. सो ताका लागून आमी प्रत्येक कडेन कॉस्ट कटींग हो करता. सो 1,00,000च्या वयल्यान आमी 70,000 पर्यंत हो टुराचो एक्सपेन्सीस जाला पर हेड आसा. 50 वर्षाच्या एजीचेर आता तुम्ही म्हटले हो तुम्ही बेजिकली असं की आम्ही जे ज्यांचे आता माझा मित्र आसा दामोदर तेजे ऑलरेडी हार्ट ऑपरेशन जाल्लें आसा. सो ताका जे बेजिक्स मेडिसीन आसा ते आमी सगळे कॅरी करतले. त्या शिवाय आमकां बाकीचे पॉसिबिलिटी आसा, वॉमिटींग जावं शकता जावं ट्रॅव्हलिंगाक जे किट लागता हे ट्रॅव्हल किटूय आसा, इन्क्लुडींग फर्स्ट एडूय आमचे कडेन रेडी आसा, जेणे करून आमकां प्रवास जो जातलो तो वेवस्थीत जावंक शकता आनी मेडिकल एमर्जन्सी कमीत कमी जातली हेची आमी काळजी घेतले. आनी बेजिकली कशें आसा न्ही, ह्या ट्रिपा भितर आमी प्रत्येक जाण एकामेकाची काळजी घेता. मेन म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमकां स्ट्रेस नासता की कितें जातलें आनी आमी 4 जाण वांगडा आसल्या कारणान आमची फॅमिली कॉन्फिडन्स आसा की आमी 4 जाण कंप्लीट करूं शकता. कित्याक हेची फॅमिली जाता बाकी खंय वचपाक ताका थोडीशी अडचण येता कित्याक काळजी जातली काय ना, पूण आमी 4 जाण फ्रेंड्स असल्या कारणान आनी 35 इयर्स आमी फ्रेंड्स आसा. सो वी आर व्हेरी शुअर की आमी एकामेकाची काळजी घेवन बरे तरेन कंप्लीट करूं शकतले. इतले किलोमीटर वचत ड्रायव्हिंग कशें तरेन मॅनेज? डेली आमचें ड्रायव्हिंग जें आसा न्ही तें सादारण आमी 700 ते 800 किलोमिटर अशें टार्गेट दवरलेलें आसा. आमी प्रत्येक 200 किलोमिटरान ड्रायव्हर चेंज जातलो. जशें की सकाळीं आमी अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट करता, 6 सुरू करता, 6 ते 9 पर्यंत आमी एक 200 किलोमिटर कवर करता कित्याक ट्रॅफिक कमी आसता. आनी तेन्ना मागीर ब्रेकफास्ट करता. त्याच्या नंतर अशें प्रत्येक इंटरवलाक आमी 200 ड्रायव्हर चेंज करून करता. आनी आमी एक कसो नियम दवरलेलो आसा की 7 ते 7:30 आमी गाडी थांबयता, गाडीक रेस्ट जाय आसता आनी मागीर आमी स्टे घेता. नॉर्मली आमी रातची अनलेस अंटील एमर्जन्सी जाल्या शिवाय आमी फुडलो प्रवास करिना. अदरवायज वी स्टे ऑलवेज एट नायट. वचपाचें आनी बरे भशेन येवपाचें हे 4 जाण बरोबर आसले म्हणटकूच हांव खोशी. कित्या खातीर एकामेकाक पळयतात करतात ते कितें, पूण म्हाका दिसता आमगेर येयले म्हणटा ते आमचेच कशें. तसो म्हाजो व्हडलो चलो पळय न्हू तो बसून कितें म्हाज्याच बरोबर हांव ताका सांगता अशें तशें न्हू, तो मागीर हय म्हणटा ही तशेंच तें अशें म्हाजो व्हडलो म्हणटा हय अशें आनी कांय ना. हेच्या पयलीं तुमी बी खंय खंय भोंवून येयल्ले आसा? आमी फकत खंय शिर्डी, पंढरपूर आनी खंय आमी भोंवतले ते आमी इतकेच भोंवल्या. अक्कलकोट बीन हे भोंवता. म्हाका वर्साक एकदां ते भुरगे म्हजे खंय खंय घेवन वयता. आतां म्हाजे नातू व्हडले जाल्या न्हू, व्हडलो नातू म्हणटलो आजी हांगा या आजी थंय या, ते गेले म्हणटकूच म्हाका ते करता. तशें हांव सांगता तुमकां ही सक्सेसफूल जावं न्ही. म्हाजी ड्रीम आसा आईक म्हाका केदारनाथ व्हरोन हाडपाची म्हाजी इच्छा आसा. सर बोडगेश्वरान
सपोर्ट दिलो. फुडल्या वर्सा परत मिडिया येतली, म्हाका गॅरंटी आसा आमची इंटरव्यू घेवपाक दोगांची. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आयज आमी पळयता गोवा हो आमचो गोंयची भुमी गोमाते कडल्यान नांव पडलेलें आसा. गोवा ही परशुरामाची भुमी म्हणटा आमी, आनी गोवा ही अध्यात्मीक भुमी. आयज आमी पळयता की गोंयचे आमचे 4 सुपुत्र हेंच्यांनी बऱ्यापैकी 4 धाम 12 ज्योतिर्लिंगाची यात्रा येवजल्ली आसा. आमकां हे गर्व आसा, आमच्या गोंयकारांक म्हापशेकारांक तरी गर्व आसा की हे अशे धाम जे आयज फुडें सरलेलो आसा, ही योजना आनी ही संकल्पना आपल्या तकलेन येवप म्हणजे खूब भाग्य आसा. खंय तरी तेंच्यांनी बरें पुण्य कार्य केल्लें आसा म्हणून ही योजना तेंच्या आयज तेंच्या तकलेन येयल्ली आसा. आमी तेंच्यांनी सुरवातीकूच आमचे गोंयचे धर्मपीठ, आमचे तपोभुमी, तेचे आमचे पिठाधीश्वर पूज्य सद्गुरू आमचे गोवा स्वामी पूज्य सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी महाराजांचो तेंच्यांनी आशिर्वाद घेतला आणि आयज राखणदार बोडगेश्वराचो आशिर्वाद घेवन ते आयज आपल्या यात्रेक सुरवात करता. हांव आमच्या सगळ्या गोंयच्या भावा कडल्यान, आमच्या गोंयकारां कडल्यान तांकां शुभेच्छा दिता. तांकां सगळ्या गोंयचे शुभेच्छा दिता आनी तांकां तेंची यात्रा ही सुखरूप जावची आनी सगळ्यांक तेणी ह्या 4 धाम आनी 12 ज्योतिर्लिंगाचो आशिर्वाद घेवन आमकां गोंयकारांक दिवचे आनी इतलें मागून तेंची यात्रा सुखरूप जावची अशें मागता. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आणि एक मिनिट राजेश, ते आमी माती हाडटलो तुका. ही जी आमी उपक्रम आसा जे भितर आमी एक म्हत्वाचो आनी एक उपक्रम जालो आसा की ज्या ज्या ज्योतिर्लिंगा कडेन वयतले थंयच्यान आमी एक मूठ माती घेवन येतले. जर देवान बळ दिलें, शक्ती दिली तर हांगसर आमी तेजी फुडें पुनर्निर्मिती जावं शकता काय तेजेरूय प्रयोग करतले आनी ह्या मातयेचेर संशोधनूय करतले आमी, असो आमचो फुडलो विचार आसा. आनी त्या मागीर ज्योतिर्लिंगाचो एक गोंयान एक व्हडलो प्रकल्प जावचो, हेका लागून आमी बाकी सगळी नियोजन करप चालू आसा. मूळ ती आमी जी माती हाडटले आनी ते अभ्यासा खातीर हाडटले आनी तेच्या नंतर तेजी स्थापना जावं शकता, असो आमचो एक व्हडलो विचार आसा. तेन्ना बारीक ही सुरवात आसा. तुमच्या आशिर्वादान सगळो प्रकल्प पूर्ण जातलो अशें मागता. राजेश गांवकर, जलेश राऊत आणि दामोदर महाले, आणि ह्या आमी 4 जाणांनी हेच्या पयलीं असल्यो खूब ड्रायव्ह केल्ल्यो आसा. हो एक आमकां एक्सपिरियन्स आसा. तितून म्हणजे आमी पयलीं आमी केल्ले हांगा महाकुंभ फास्टस्ट म्हणजे गेले आनी येयल्या. तशेंच आनी एक्सपिरियन्स म्हणून पळोवन आमी होल इंडिया रायड मारली फ्रॉम गोवा, काश्मीर, कन्याकुमारी बॅक. तेन्ना 10,000 किलोमिटर आसले. सो आमकां हे आमी सगळे फ्रेंड आसा ते कॉलेज फ्रेंड एबव 50 सगळे आसा ते एबव 50, पण आसा कॅपॅसिटी आसा करपाचें आनी करतले. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH. छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के छुप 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 के छुप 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 के छुप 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 के छुप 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 के छुप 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 के. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.